फाटले एक 2-3 दीस म्हज्या लक्षांत आयलें की कोणे तरीक म्हज्या नांवाचेर फेक आय डी ओपन करून आनी वॉट्सअप मेसेज धाडून गोंयभरांतले आमचे जे आमदार आसात, मंत्री आसात, तांकां हांव पयशे मागता अशा प्रकारचो विशय करून तांचे कडेन पयशे मागपा संदर्भांतलो विशय फाटल्या 2 दिसां चालू आशिल्लो. अनेक आमदारांनी म्हाका फोन केलो आनी मागीर ताणें ज्यो कांय मेसेजी आसात त्योय म्हाका धाडिल्ल्यो आसा. त्या लक्षांत आयलें कोण तरी म्हजें नांव बदनाम करपाक किंवा म्हज्या नांवाचेर पयशे घेवपाक सोदता. ही गजाल आमच्या आमदारांक आनी हांकांय लक्षांत आयली. ताणें म्हाका लगेच तांकां सुचनाय केल्यो आनी तातूंतल्यान आज हांवें सकाळी फुडें आमचे काणकोण पुलीस स्टेशनाचेर एक अननोन कंप्लेंट दिल्ली आसा. तशेंच सायबर क्रायमाक सुद्दां हांवें कंप्लेंट दिल्ली आसा. त्यामुळे हाची नोंद जी आसा न्ही सबंद गोंयभरांतले जे आमचे वेलविशर आसात, हितचिंतक आसात, आमदार आसात, मंत्री आसात, हांणी घेवची.